Muzo gowli, kains makaunena, somi muzo gowli, kains makaunena, somi muzo gowli. आशा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका सुमार म्हयने थावन फायब्रॉइडाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी हांव दाक्तेरा लागीं वचून टेस्ट करूंक गेल्ल्या वेळार दाक्तेरान म्हाका ऑपरेशन करची गरज आसा म्हणून सांगलें. ह्या वेळार हांव मस्त भियेल्ली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर व्हडा भावार्थान हांव सुखान आसतना वाचतलें. ह्या वेळार सकाळीं दनपारां आनी सांजेचे मागणे हांवें सदांच वाचलें आनी तशेंच सदांच युट्यूबार हांव मागणे पळोवनच आसली. धैर्य सांडिनासतना हांवें देवाचेर भावार्थ दवरून हे मागणे हांवें वाचलें. देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतराच्या सक्तेन म्हाका संपूर्ण पेकवणी आज देवान फावो केल्या. देखून हांव देवाक म्हज्या काळजांत थावन अर्गां दितां. सोमी म्हाका विशेव दिता, प्रशांत नितळ उदका थंय, सोमी म्हाका आपोवन व्हरता, पासवो सरो मेळटा थंय, सोमी म्हाका विशेव दिता, प्रशांत नितळ उदका थंय, सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. दुसरी साक्ष दुबई थावन एक भयण आपल्या आवयची साक्ष दिता. ती म्हणटा गांवांत म्हज्या आवयचे ब्लड प्रेशर चड जाल्ले आनी ताची BP कंट्रोलाक येनासली. म्हज्या मम्मीचे कंडिशन मस्त सिरियस जाल्ले. 2-3 फावटी आमी ताका ऑपरेशन करचें पडलें. निमाणे CT स्कॅन करतना तिच्या ब्रेनांत ब्लिडींग आसा म्हणून आमकां कळून आयलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी भावार्थान वाचूंक सुरू केलें आनी आतां ती संपूर्ण बऱ्या भलायकेन आसा. सर्व प्रोसिजर बऱ्या तरान जावन देवान तिका परत्यान बऱ्या भलायकेक हाडिल्ल्या खातीर आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता. सोमी मुजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना, विलियम कॉर्देरो म्हणले भाऊ आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या बायलेक 3.5 वर्सां पयलें कॅन्सर डायग्नोस जाल्लें आनी कॅन्सर म्हणलो शब्द आयकल्ल्या वेळार म्हाका म्हज्या काळजांत भिरांत दिसली आनी कावजेणी बगली आनी ह्या वेळार आमी सर्व कुटुंबादारां देदेस्पर जाल्ल्या. अशें आसता एका फ्रेंडान म्हाका डिवायन मर्सी पंगडाचें लिंक धाडलें आनी हांवें सदांच भावार्थान म्हणल्या बरी भरवशान आनी पातयेनीन देवाचें उतर वाचूंक सुरू केलें. सकाळीचे 5:30 वरार येवचे मागणे आनी तशेंच 3 वरार जावचे लायव्ह पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन हांवें आयकलें आनी तातूंत आशिल्ल्यो टेस्टमनी हांवें आयकल्यो आनी तशेंच सक्रामेंतांत आसल्या जेजू कडेन दिंबयेर पडून दुकां गळून रडून हांवें मागोवंक सुरू केलें. आनी देवाचे दयेन आतां म्हज्या बायलेचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन ताका मस्त पेकवणी फावो जाल्या. देवाक हांव म्हज्या काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हाका हरत्यान दूख उटिल्ली
त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी देवाचें उतर दिल्लें तें हांव सदांच उसर नासलो. खंयचेच कसलेच वखद घेनासतना कसलेच सर्जरी करिनासतना म्हज्या हृदयांत असली दूख देवान संपूर्ण घोड केल्या. म्हज्या बायलेक आनी म्हाका दोगांकी बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर देवाक हांव म्हज्या काळजांत तावन अर्गां दितां. म्हज्या जिवाक नव्या सोमी सदा घटाय दिता. सारक्यानी नीट वाटांनी सारक्यानी नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलोवन व्हरता. सोमी म्हाका चलोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक म्हज्या जिवाक नव्या सोमी सदा घटाय दिता. सोमी सदा घटाय दिता. सारक्यानी नीट वाटांनी सारक्यानी नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलोवन व्हरता. सोमी म्हाका चलोवन व्हरता. कोडियल थावन एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, थोड्या म्हयन्या पयलीं म्हाका युरीन इन्फेक्शन जाल्लें आनी हांव ह्या समस्ये थावन वळवना नासली. खंयच्या डॉक्टरा कडेन गेल्यार खंयचे वखद केल्यार ही पिडा गूण जायनातली. ह्या वेळार देवाचेर बावार्थ आनी भरवसो दवरून हांवें डिवायन मर्सी पिटिशन घालें आनी तशेंच तांणी दिल्लें तें देवाचें उतर भावार्थान हांवें वाचलें. तशेंच 3 ते 4 वरां चलच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांवें दिंबेर पडोवन मागोवंक सुरू केलें. त्याच वेळार म्हाका खंयचे दुसरे प्रॉब्लेम सुरू जाले. ते दळा परतेन हांवें डॉक्टराक कन्सल्ट केलें आनी ह्या वेळार डॉक्टरान अल्ट्रासावंड स्कॅन करूंक सांगलें. त्या वेळार स्कॅनिंग फायब्रॉयड म्हणून फायब्रॉयडाचे प्रॉब्लेम आसा म्हणून कळोन येयलें आनी सर्जरी जायची म्हणून सांगलें. त्या वेळार हांव मस्त कंगाल जाली. देवा म्हाका ही पिडा कित्याक दिल्या म्हणून. हांव सदांच देवाचें उतर उसर नासली आनी 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधनांत खळनासतना भाग घेतली आनी दुखां गळून जेजू कडेन रडून मागतली. आनी दुसऱ्या डॉक्टराक म्हजो रिपोर्ट दाखयतना त्या डॉक्टरान फायब्रॉयडाचे कसलेच समस्या ना, कसलेच एक प्रॉब्लेम ना, ऑपरेशन जायचे म्हणून गरजेत ना म्हणून सांगलें. आनी ह्या वेळार हांवें मागलें आनी देवान जे कितें हांवें विचारलां तें सगळें फावो केलें. देखून हांव देवाक म्हज्या काळजांत थावन अर्गां दितां. कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका 36 वर्सां प्राय आनी म्हजो पूत 10 वर्सांचो आनी आमकां दुसऱ्या एक भुरग्याचे देणे मेळच्या खातीर आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आजाप म्हणल्यार बरी हांव कन्सीव जाली आनी तक्षण हांवें म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावचे खातीर डिवायन मर्सीक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर लूक चॅप्टर 1 वर्स 37, कीर्तन 127 वर्स 3 हांव सदांच उसर नासली. तशेंच सकाळीचे मागणे, दनपराचे 3 वरांचे आराधन आनी तशेंच रातीचे मागणे हांव आयकतली. आनी गेले त्या म्हयन्यात हांवें म्हज्या पुताच्या कुमगारा खातीर म्हज्या नेटिव्ह जाग्याक ट्रॅव्हल करूंक आशिल्लें आनी हांव ह्या खातीर डॉक्टराचे एडवायस कान घेवन गेल्ल्या वेळार तांणी म्हाका ट्रॅव्हल करूं नजो म्हणून सांगिल्लें. आनी आमचे हें प्रोग्राम पयलेंच प्लॅन केल्ल्या वरवीं म्हाका वेची मस्त गरज आशिल्ली. रोड मस्त पाड आशिल्लो आनी हांव मस्त खंतीन आशिल्ली. फंक्शन जावन पाटी आयिल्ल्या वेळार हांवें म्हजी 3rd म्हयन्याचे टेस्ट करतना देवाच्या दयेन सगळें नॉर्मल येयलें. तरी पूण टेस्ट करून भुरग्याक डावन सिंड्रोम आसा म्हणून सांगिल्लें. हांव देवाचेर भरवसो दवरन भरवसो सांडिनासतना तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव परत आनी परत
मागून आसले ह्या म्हज्या बाळाच्या पोटांत असल्या बाळाच्या भलायके खातीर हांव मागतालें आनी देवाच्या उतराच्या सक्तीन आतां हांव आपायतावन भायर आयला त्या पसत देवान म्हज्या बाळाक आनी म्हाका बऱ्या भलायकेन नेटयल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी मागल्या सर्वांचो उपकार पावडटा मेळटा थंय सोमी म्हाका सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ प्रशांत नितळ उदका थंय सोमी सोमी म्हाका आपोवन व्हरता पासवो सरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशेव दिता सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदका थंय प्रशांत नितळ उदका थंय सोमी म्हाका आपोवन व्हरता जण एकली आमी म्हणया सोमी म्हजो गवळी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी दोनी हात वयर भारून म्हणया म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना परत आमी म्हणया कांयच म्हाका कांयच म्हाका उणें ना एक घडीभर आमचो उजो हात आमी वयर भारया Psalm chapter 56 verse 9 आणि 10 मुझ्या फाटल्यान उसारून म्हणा तेतना हांवें तुका उलो मारतस तेन्ना हांवें तुका उलो मारतस तेतना हांवें तुका उलो मारतस तेन्ना हांवें तुका उलो मारतस मुझे दुस्मन फळोन वेताले म्हजे दुस्मान फळोन वेतले मुझे दुस्मन फळोन वेताले म्हजे दुस्मान फळोन वेतले हे हांव जाणा हे हांव जाणा देव मुझ्या पक्षेक आसा देव म्हज्या पक्षेक आसा हे हांव जाणा हे हांव जाणा देव मुझ्या पक्षेन आसा देव म्हज्या पक्षेन आसा देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता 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 सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो ह्या दिसांनी आमी लागीं आनी लागीं जेजूच्या जल्मा दिसाचे तयारेक आमी आसता आसतना आमकां सामी विविंगड रितीन आमी तयार करनासाव हर एका दिसा खळा नासतना 2 परां 3 तावन 4 वरां ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवन आसाव ओर्तो संतोष ओर्तो कुशलकाय कित्या जेजू क्रिस्ताचे जल्माचो दीस लागीं येते आसा आज आमच्या म्हज्या मोगाचनो आमचे मदें आसतलो फादर हेनरी फर्नांडीस Psalm chapter 66 verse 1 verse 2 verse 3 ह्या विशयांत आमकां शिकवण दिवन आमकां जण एकल्या खातीर आज मागतलो आज म्हज्या मोगाचनो देवाचे उतर उतर आमकां म्हणटा Psalm chapter 31 verse 24 कीर्तन 30 आणि 1 ओल्ड 20 आणि 4 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरल्यानो धैर्य घेया आणि थीर रावा परत हांव म्हणटा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरल्यानो धैर्य घेया आणि थीर रावा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरल्यानो धैर्य घेया आणि थीर रावा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरल्यानो धैर्य घेया आणि थीर रावा म्हज्या मोगाचनो हे घडी हे जिवीत जावन आसा एक रिलिजियस नन्नाची जिवीत जावन आसा आणि म्हज्या मोगाचनो ल्हानच्या प्रायर आसता आसतना ह्या ल्हानच्या भुरग्याक एक नन जावनचे जायते अपेक्षा आसले रिलिजियस सिस्टर जावनचे
भोव बरे अपेक्षा एक डिझायर आसले आनी म्हज्या मोगाचे न्हू तिच्या जिवितान 2 पोटी तिका कॉन्वेंटांत 2 डिफरंट रिलिजियस कॉंग्रिगेशन्स जातावन तिका रिजेक्ट करतात. एक पोटी जेन्ना अप्लाय करता आसतना 2 महिने बऱ्या रितीन तिचे फॉर्मेशन जाता, मात पण ती पिडेस जाता आनी त्या कॉन्वेंटांत तिका भायर येचें पडटा. परत ती अनेका रिलिजियस कॉंग्रिगेशनाक जॉईन जाता. 2 वर्सां बऱ्या रितीन नॉविसाचे ट्रेनिंग जाता आसतना खंयच्याय कारणाक लागून त्या मदर सुपिरियराक ताका भायर काडीचें पडलें. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू 11च्या वेळा एक कार्मलायट कॉन्वेंटान ती आपले भितर सरता. आनी ह्या कार्मेल कॉन्वेंटान म्हज्या मोगाचे न्हू ती जायती मागण्याची मनीस जावन आसली आनी जायते 2 कॉन्वेंटांत तिका रिजेक्ट केला. ह्या 3ऱ्या कॉन्वेंटान म्हज्या मोगाचे न्हू तिका जायते प्रॉब्लम्स आयिल्ले जावंक फुरो. तरी ह्या स्थितीर ती दृढ रावली, ती थीर रावली. त्या जेजूतय तिणे विश्वास दवरलो आनी म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या कॉन्वेंटांत तिका भायर काडोना. तितलेंच न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू इंडिया येवन मँगलोर ह्या शहरान 1870 ह्या इस्व्यान फर्स्ट कार्मेल ऑर्डराचे मॉनेस्ट्री ह्या सुवातेर स्थापन केल्ले. आनी 2 वर्सांक बऱ्या रितीन ह्या मँगलोर ह्या शहरान वावर करून परत इस्रायलान पॅलेस्टायनान एका सुवातेर कार्मेलाचे मॉनेस्ट्री तिने स्थापन केल्ले. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू एक भोव आपुरबायेचें जिवीत ह्या संवसारान ती जियेली. तिचें नांव जावन आसा सेंट मॅरी ऑफ जीजस क्रुसिफायड. म्हज्या मोगाचे न्हू कितले पोटी तिका 2 पोटी रिजेक्शन मेळ्ळ्यारी सोम्यातय ती विश्वास दवर आसली. सोम्यातय तिचे पातयणी जावन आसली की देव म्हज्या पक्षान आसा, म्हाका कितलेंच जावचें ना करून. आनी त्या कारणाक लागून म्हज्या मोगाचे न्हू जोशुआ चॅप्टर 1:9 आमकां म्हणटा हांवें तुका फरमायला न्हय दृढ आनी थीर राव, तांकां भियेनाका आनी धैर्यसाणी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव. तूं खंय गेल्यारी तुजे सवय आसतलो, तूं खंय गेल्यारी जावं फुरो. हर एका वेळा वेता आसतना आमी सोलवतांव पडतांव पण तरी देव आमकां एक नवी वाट दाखयता. आनी त्या कारणाक लागून लूक चॅप्टर 18:1 जेजू आमकां उतर आमकां म्हणटा धैर्य सुखान आसतना सदांच मागणे करचे म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली. ही ओपार जावन आसा नीती करताची आनी विधवेची ओपार. म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो आमच्या जिवितान जावं फुरो हर एका वेळा आमी चॅलेंजीस आमच्या जिवितान येवनच आसतना जावं फुरो आमी सोलवतांव तरी जेजू आमकां म्हणटा खळान आसतना आमकां मागणे करीचे करून. म्हज्या मोगाचे न्हू जशें ह्या विधवेन ह्या ओपारान कंटिन्यूस निरंतरी मागणे केले आखरेक तिका जे जाय आसले ते तिका मेळ्ळे. तर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या आराधनेन त्या जेजूक आमी आराधन करया, त्या जेजूक आमी वाखणया, त्या जेजूक निरंतरी आमी आज मागणे करया. हो वर्तो अवकाश ह्या 2 पराच्या वेळा ह्या काकुतीच्या वेळा आज आमकां जेजून दिला. त्या जेजूक आमी आराधन करया, त्या जेजूक आमी वाखणया, त्या जेजूक आमी दिनवासया. 2 Corinthians chapter 4:16 ह्या पासत आमी धैर्यसाणी नाव जरी आमचे बैले सैम इल्ले नास जावन येता तरी आमचे भितरले सैम जीवान भरून येता. Hebrews chapter 12:3 खोट्या मनशातावन कितें सक्कड ताका सुसोवंक पडले ह्या विशयान तुमी चिंतून पळयल्या देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचे झूज अर्द्याक सोडचे न्हय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू त्या जेजूतय आमी विश्वास दवरया, जण एकली आमी दिमी घालया, त्या जेजूक आमी आराधन करया, त्या जेजूक आमी वाखणया, त्या जेजूक आमी दिनवासया. आज जेजून आमकां जण एकल्यांक तो आमकां म्हणटा धैर्य घे, दृढ राव, थीर राव, भियेनाका, धैर्यसाणी नाका म्हणून म्हणटा. जण एकली साम चॅप्टर 37:4 सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. आमचे जण एकल्यांचे काळीजाचे अत्रेक त्या जेजूक आमी समर्पित करून
आमचो दोन्ही हात आमी वयर बारया आणि त्या जेसूक आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. Psalm chapter 33 verse 22. तुझी दया आमचेर आसो सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरताव आमचो भरवसो. जेजू तुजेर आमी भरवसो दवरताव ह्या दनपराच्या वेळा. जेजू आम्हा सर्वांची काबूल कर. आमचेर दया दाखय, आमची बिरमोत पाव. Psalm chapter 22 verse 19. पूण तू सर्वेस्परा पयस रावा नाका, मुझ्या बोळा म्हाका कुबो करून तुर्त कर. Psalm chapter 31 verse 9. मुझी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक हांव संकटांत आसा. खंतीन विरल्यात मुझे दोळे, मुजो आत्मो आनी गूढ सैत. Psalm chapter 80 verse 7. दळबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखा मळाचो परजळ आमचेर फांकोती आनी आमकां सोडवण मेळटली. तुज्या मुखा मळाचो परजळ जेजू आज आमचेर फांकय. आमकां सोडवण लाभय जेजू, आमकां सोडवण लाभय जेजू, आमकां धैर्य लाभय जेजू, आमकां काकूत लाभय जेजू. तुका आमी उलो मागता ह्या वेळा. हालेलुया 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 हालेलुया. उंड्या रूपार नमो नमो साक्रामेंतान त्या जेजू थंय नदर लावन आमी म्हणया नमो नमो जेजू क्रिस्ता. जेजू उंड्या रूपार तू हजार आसाय. तुका आमी वाकडटाव, तुका आमी दिनवासताव सुमया. साक्रामेंतान आमकां रक्षा. परत आमी त्या जेजूक उलो मान म्हणया. John chapter 16 verse 24. अजून पर्यंत मुझे नावी मागलेले ना, मागा आणि तुमकां मेळटले. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. याचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. जेजू विंगड विंगड आमचे देसांव आसात. काकूत कर आमची सोमया. परत आमी म्हणया नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो जेजू क्रिस्ता. सडवंदारा साक्रामेंतान सर्गीसो देव तू, सर्गीसो देव तू आमकां मेळून रावलाय. सर्गीसो देव तू, सर्गीसो देव तू आमकां मेळून रावलाय. सर्गीसो देव तू, सर्गीसो देव तू आमकां मेळून रावलाय. सर्गीसो देव तू, सर्गीसो देव तू आमकां मेळून रावलाय. देवपण लिपोवन तुवें, देवपण लिपोवन तुवें पुण्याचें रूप घेतला. देवपण लिपोवन तुवें, देवपण लिपोवन तुवें पुण्याचें रूप घेतला. देवपण लिपोवन तुवें, देवपण लिपोवन तुवें पुण्याचें रूप घेतला. उंड्या वायनार येवन, उंड्या वायनार येवन तूं आमचें काळजांत घाय. उंड्या मोगान दवरून तुका सुसमर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. उंड्या रूपार लिपोवन आशा, उंड्या रूपार लिपोवन आशा. नमो नमो सडवंदारा, नमो नमो सडवंदारा. साक्रामेंतान आमकां रक्षा, साक्रामेंतान आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. हे सोम्या जेजू हे लायनीर आशिया हर एकल्या भाव भयण्याक आमी तुज्या मुखार उबारताव. हर एकल्या भाव भयण्याक समाधान लाभय. हर एकल्या कुटुंबांत आसलेल्या भाव भयण्याक समाधान लाभय.
जेजू तुझे अमोलिक रक्ताचे संरक्षण हर एकल्या भावबण्याचेर वतय सोम्या जेजू जायती भावबणी पैण करनासात जेजू काकुळ कर सोम्या जेजू पैण करता असताना सुरक्षित रीतीन आपल्या डेस्टिनेशनाक तांकां पावशे कर सोम्या जेजू आम्ही मागता या वेळा विजाच्या समस्येन कष्टतल्या हर एकल्या भावबण्याक समार भावबणी इंटरव्ह्यूवाच्या टेबलार आसात या वेळा ये सोम्या जेजू काकुळ कर सोम्या जेजू सकत लाभय धैर्य लाभय सोम्या सरकाराचे बेब बिरान अस्कर काय खाऊचणी इराराय भैस्कर सोम्या नम सडवंडारा साक्रामेंटान आमकां रक्षा जेजू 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 आम्हा सर्वांची काकुळ कर जेजू प्रत्येक घरात पिडेन वळवळलेल्या हर एकल्या भावबण्याची काकुळ कर जेजू सगळ्या भुरग्यांची तरण्यांची युवजनांची काकुळ कर जेजू आमच्या नातरांची काकुळ कर आमच्या भुरग्यांची काकुळ कर जेजू आमच्या भुरग्यांचे एग्जाम लागी येऊन आसा जेजू आमच्या भुरग्यांक एग्जामान बरोवंक सकत आणि कृपा लाभय आमच्या भुरग्यांक जाणवायक बर आमच्या भुरग्यांक सोम्या जेजू विविकट पिडेन वळवळून आसात जेजू आमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी लाभय जेजू आमच्या मलगड्यांक बरी भलायकी लाभय सोम्या जेजू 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 हालेलुया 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 जण एकली दोन्ही हात आम्ही वैर पारिया या जेजूक आम्ही आराधन करिया त्या जेजूक आम्ही स्तुती करिया या वेळा साम चॅप्टर 102 वर्स 2 तुझ्या आकाताच्या वेळा तुझे मुखामोल लिपय नाका तुझे विनवणे खांदी हांव उलो मारता तेन्ना वेगी म्हाका जाप दी वेगी म्हाका जाप दी साम चॅप्टर 3 वर्स 4 हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता सोम्या जेजू आमचे मागणे तू आयकतलो देव तू जावन आसाय जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका तुका कळी नाते जायते गुण तुका दाखयतलो तुका लिपोन जायले जायते गुण तुका दाखयतलो आज आमी मागया घे जेजू लागीं हे सोम्या जेजू आज आमी तुजे मुखार आयल्या सोम्या जेजू आमची काकुळ कर मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 मागा आनी तुमी घेतल्यात सदा तुमकां मेळटले व्हड्या तुमकां उक्ते जातले हालेलुया तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या वैभव तुका सोम्या हालेलुया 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 तुका सोम्या हालेलुया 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 जेजू आमी मागता या वेळा इम्पॉसिबल सिच्युएशनात असलेल्या हर एकल्या भावबण्याक डिप्रेशनान असलेल्या जेजू विंगड एडिक्शनाक कष्ट केल्या व्यक्तिपणाच्या बदमसान असलेल्या विविधतराच्या बदमसान असलेल्या भावबण्याक आमी तुझ्या मुखार उबारता फायनान्शियल प्रॉब्लेमात आर्थिक समस्यांत कष्ट केल्या हर एकल्या भावबण्याक आमी तुझ्या मुखार उबारता दुखेस्त जाल्ल्या हर एकल्या भावबण्याक आमी तुझ्या मुखार उबारता रुदान करतेल्या हर एकल्या भावबण्याक तुझ्या मुखार आमी उबारता हे सोम्या जेजू काकुळ कर तांचे दोळ्यांतली दुखां तूं पुसून काड सोम्या आमची दोळ्यांतली दुखां जेजू आज तूं पुसून काड तुझी सकत आमकां लाभय तुझी कृपा आमकां लाभय तुझी सोडवण आमकां लाभय सोम्या हालेलुया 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 दोन्ही हात उक्ते दोन म्हणया जेजू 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 सांगया जेजू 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 जॉन 1:29 बोळ्या देवाची शेळी संसाराची पाप काढता ती जण एकले आमी म्हणया जेजू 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 Matthew chapter 16 verse 16 जेजू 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 सिमोन पेत्रून जाप दिवन म्हणे जेजू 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 तू ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जेजू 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 जेजू
जेसू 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 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 सप्त मुनी जाल्लो आमचे मध्ये जियेलो तोच जेसू आमचे मध्ये हजर आसा त्या जेसूक आमचे सगळे काळीस मोन जीवित आम्ही समर्पित करूया जेसू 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 अर्का तुका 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 जेसू वंदन तुका जेसू जण एकले आमी म्हणया वंदन तुका जेसू वंदन तुका जेसू वंदन तुका जेसू होगलाप तुका जेसू होगलाप तुका जेसू होगलाप तुका जेसू होगलाप तुका जेसू जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 योकरिस्तानाशा जेजू ते एक घडी पोर आमची दीस आमी कन्सोवया सिमाव पेद्रून ताका साप दिली सोम्या आमी कोणा सरशी वसू तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची जेसू लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची म्हज्या मोगाचनो त्या जेसू ते आमचो भवार्थ आमी घट दवरया देवाचे उतर आमी उसारया ह्या वेळा प्रत्येक थरान आमचे सगळे कश्ट इराराय बेजाराय अस्कतकाय त्या जेसूक आमी समर्पित करया आस मागया त्या जेसू लागीं जावं फुरो एक सुरपण आमकां भोगता बे भिरान कावचिणी आमच्या काळजांत आसा हे सगळे तराचे उणेपण वायटपण जावं फुरो फेस्त लागीं लागीं येता आसतना खंयच्या ना खंयच्या कारणां लागून आमी दुखेस्त जाल्या दोळ्यांतली दुख आमचे ते येतात त्या जेजू ते आमी भावट दवरया विश्वास दवरया दोनी हात आमचे वयर बारया साम चॅप्टर 17 वर्स 6 कीर्तन 20 वर्स 17 वोल्टसो जे कितें आमचे कश्ट दुख बेजाराय इराराय जावं फ्रो लाईव्ह चॅटर आमी टाईप करते असो ह्या वेळा सगळे आमची तेसावां त्या जेजूक उलो मार उबारून जण एकली सांगाता मेळून 5 पुटी आमी म्हणया देवा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका आयकताय म्हाका कान दी म्हजी उतरां शीर दिवन आयक देवा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका आयकताय म्हाका कान दी म्हजी उतरां शीर दिवन आयक देवा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका आयकताय म्हाका कान दी म्हजी उतरां शीर दिवन आयक देवा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका आयकताय म्हाका कान दी म्हजी उतरां शीर दिवन आयक देवा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका आयकताय म्हाका कान दी म्हजी उतरां शीर दिवन आयक देव अर्का तुका सुम्या जेसू अर्का तुका सुम्या जेसू होगलाप तुका सुम्या जेसू होगलाप तुका सुम्या जेसू वंदन तुका सुम्या जेसू वंदन तुका सुम्या जेसू हालेलुया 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 साम चॅप्टर 16 वर्स 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हलचो ना आज त्या जेजूक सांगाता आमी दवरया खंडीत आज तो जेजू आमकां हालोवंक खंडीत दिवचो ना आमचे मदें आज आसा फादर हेनरी फर्नांडीस हे आराधन ते मुंदरून व्हरताले क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो पवित्र सॅक्रामेंतांत आमचे समोर आसया जेजू मुखार आमी हो वेळ सारन आसाव ताच्या सांगाता आमी उलोवन आसाव ताचो मोग आमी भोगून आसाव नातालांच्या फेस्ताक आमी तयाराय करन आसाव सगळ्यांतल्यान नातालांच्या परबेसो ह्या तयारायेच्या दिसांनी आमच्या घरा जावं पुरो आमच्या संघ संस्थांनी आमच्या फिरगजांनी जायते रितीची तयारी आमी करन आसाव परतो संतोश आसो
संभ्रम असो वो काळ जावन आसा. आणि 4-5 दिसांनी जेजूच्या जल्माची परब आमी संभ्रमतना आमच्या काळजांत तसो जेजूचो मोग तो सडयता. आज मोगाळ भावण आनी भयणीनो, आमी नियाळ करता कीर्तन 60 वाक्य 1-3, Psalm 66 verses 1-3. उतरां अशीं आसात. देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वी, ताच्या नांवाच्या महिमेक कीर्तनां गाया, ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया. देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कृत्यां, तुजे व्हड पदवेक लागून तुजे दुस्मण तुजे मुखार सरपडतात. कीर्तनाची ही उतरां आज आमी पवित्र साक्रामेंतांत आसल्या जेजू समोर नियाळ करतना नातालांच्या ह्या संभ्रमांत जेजूच्या येण्याक आमी तयार करतना आदवेंताचो हो काळ, व्हडा दाबाचो काळ, तयारेचो काळ, बरवशेचो काळ. आज तुमी आमकां सांगता आमच्या काळजांत तोंड संतोशान आमी ताची स्तुती करूंक, आमी सर्वांनी एका काळजान एका मनान ताका आराधन करूंक, ताचो आमी मोग बगूंक, ताची पदवी आनी महिमा आमच्या जिवितान आमी भोगता ती एकामेकाक वांटून दिवंक. आयकल्या सांग आमी ही एक काणी आसलो. एकलो मनीस कुड्डो तो आनी तेका बिल्डिंगा मुखार बसून थंय आसलो आनी थंयसर थंय एक ल्हानसो बोर्ड आसलो, हांव कुर्डो, म्हाका इल्ले पयशे दिया. वाटेन पाशार जावचे थोडे 1-2 पावल्यो तांतूं घालून येताले, थोडेच पयशे ताका मेळटाले. एक दीस अशेंच पाशार जाता आसतना आसली थंयसर एक चली, ती ह्या मनशाक पळयता, बिरमत पावता आनी थोडे पावल्यो ताच्या थंयसर आशिल्ल्या त्या आयदनांत घालता. उपरांत थंयसर ती पळयता, थंयसर आसलो तो बोर्ड, आय एम ब्लायंड प्लीज हेल्प मी, हांव कुर्डो, म्हाका इल्लो आदार दी. आनी वो बोर्ड ती काण घेता आनी त्या बोर्डाच्या आनी एका कुशीन गुंडायता आनी ती कितेंगी त्या बोर्डाचेर बरयता आनी ताची कूस बदलून तिणें बरयल्लें ती कूस थंयसर ती दवरता आनी थंयच्यान ती पाशार जाता. आनी थोड्याच घडयांनी आजच्या ह्या आयदनांत पावल्यो आनी नोट्स सोडून सोडून येवचें ताका दिसता. व्हड संतोश ताका जाता. आनी त्या दिसा जायते पयशे ताका मेळटात. आनी दुसऱ्या दिसा सदां त्याच वेळार आदल्या दिसा ती स्त्री आयिल्ली, त्याच वेळार ती पाशार जाता आसतना थंयसर लागीं ती येता आनी ती काय संतोश जाता हाका जायते पयशे मेळिल्ले पळोवन. आनी ती लागीं आयिल्ली तिचे त्या पांयांच्या त्या सलच्या त्या आवाजाक तो थंयसर बसून आसलो तो कुर्डो मनीस म्हणटा, अळे तूं काल ह्याच वेळार आयिल्ली स्त्री तूंच मो? आनीक ती म्हणटा, वय, तुवें हांगासर म्हजो बोर्ड काडलोय आनी कितें बरयल्लें, कितें बरयल्लें? आनी ती म्हणटा, ना, तुजें कितें आसलें तुवें बरयल्लें पळय तेंच, पूण थोडीं उतरां हांवें दुसरीं बरयलीं. हांवें दुसरीं उतरांनी बरयलें पूण संदेश तोच. कितें आसलें? पयलें थंयसर आसलें, आय एम ब्लायंड प्लीज हेल्प मी, हांव कुर्डो, म्हाका आदार दी. पूण हांवें बरयलें, ती स्त्री म्हणटा, पूण हांवें बरयलें, टुडे इज अ ब्युटिफूल डे बट आय कांट सी इट. आयचो वर्तो दीस वो, पूण हांव हो दीस पळोवंक शकना. इट्स अ ब्युटिफूल डे बट आय कांट सी इट. हें पळयल्लो लोक थंयसर पाशार जावचो थंयसर तो बोर्ड पळयतात, वय, आयचो हो दीस वर्तो दीस, संतोशाचो दीस, बरो दीस, पूण ह्या मनशाक, ह्या कुर्ड्याक थंयसर तो दीस पळोवचें भागता काणा. पूण आसल्या सगळे लोकांक थंयसर तांच्या मनान बगलें, वय, हो बरो दीस, वर्तो दीस, आमी सगळो हो दीस पळोवन आसा, पूण ह्या मनशाक हो दीस पळोवचें भागना. आनी त्या उदार मनान तांणी ताका आदार दिवंक सुरू केलो. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, केदाळ आमी उपकारी मनाची जाता त्या दाळ आमी आनी एकल्याक उपकार करूंक पावता.
When we become grateful to God for all that we have, we show that gratitude by our generosity. आणि यापासून आज आम्ही हे वाक्य नियाळ करता असताना देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे ताच्या महिमेक कीर्तना गाया, ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया. आम्ही ताका महिमा दिवंक कित्याक ताणें आमकां आदार दिला, ताची कृपा आमकां दिल्या. आमकां ताणें आयच्या घडये पर्यंत राखलां. जायत्या विघ्नांतली, अणवारांतली, अवघडांतली, नाणांतल्या पिडेंतली, कश्टांतली ताणें आमकां राखल्यान. आनी ह्या पासून आमी ताका आज अर्घां दिवंक जाय. पोप फ्रांसीस, आमचो बापासाहेब फ्रांसीस, मेच्या 2013 इसवेंत मे म्हयन्यांत थंयसर सेंट पिटर्स स्क्वेअर थंयसर आशिल्ल्या लोकां लागीं उलयता आसतना भाशण दिवन अशें म्हणालो, Praise is the form of prayer which recognizes most the primacy of God. केदाळ आमी देवाक अर्घां दिता, तेदाळ देवाची ती स्तुती आमी गाता आनी ताणें आमकां केल्ल्या आदारा खातीर आमी ताका अर्घां दिता. 100 कीर्तन नंबर 100 वाक्य 1-5 Psalm 100 verses 1-5 अर्थापर्यंत उतरां अशीं आसात. पृथ्वेच्या सर लोकांनो, संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, उल्हासाचें गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें तुमकां रचल्यान, ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सोरोवाच्यो शेळयो. अर्घां दिवन ताच्या दरवड्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत या, ताका अर्घां दिया. ताच्या नांवांची स्तुती करा, कित्याक सर्वेस्पर बरो. ससनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतते पर्यंत ताचें विश्वासीपण. सांत पाऊल तेसलोनिकेकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत चॅप्टर 5 verse 18 अशें म्हणटा, सर्व गडितांनी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचें तावण देवाक इतलेंच जाय. That's all the Lord wants of you. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. सर संगतींनी, सर गडितांनी, सर वेळार जेजूक आमी अर्घां दिवंक. लुकाच्या सुवार्तेंत 17व्या अध्यायांत थंयसर आमी वाचता 10 कोडकारां विशयान. जेजूर शेण ते येतात, आदार दी, आमकां भलायकी दी, आमची कोडाच्या पिडेंतून आमकां नितळ कर. आनी जेजू तांकां सांगता, वसा आनीक तुमी याजकांक दाखया. आनी ते सगळे 10 जण येतात. जेजून तांकां सांगता आसतना ते नितळ जावन वतले. पूण वाटेर येता आसतना, ऑन द वे, वाटेर वेता येताना ते नितळ जाले. आनी हे नितळ जाल्ले पळयल्ले ते थोडे जाण याजका लागीं वचून ते फॉर्म या कितें एक पत्र आमी आतां गूण जाल्या म्हूण सांगून सगळ्यांनी गाजोवंक आनी लोकां सांगता बरसोंक तें फॉर्म या ती अधिकृत परवणगी तांकां गरज आसली. आनी त्या देखून ते थंयसर धांवतात याजका लागीं ती परवणगी घेवच्याक. पूण ताच्या मदें आसलो एकलो मात्र, कोणें आमकां नितळ केलां, ताका अर्घां दिवंक तो फाटीं येता. ताचो उपकार बावडूंक तो फाटीं येता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज ही कृपा सोम्यांतून आमी मागता आसतना देवाक आमी जयकार करूंक, सर संगतीने देवाक अर्घां दिवंक आनी सर करून ह्या आदवेंता काळार आनी 4 दिसांनी क्रिसमसाच्या ह्या संतोशान आमी वांटो घेता आसतना देवान आमचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक धाडून दिलो. सगळी ताणें दिल्लें आनी निमाणें आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसारीन धाडून दिलो. तर आज सोम्या पासून आमी सोम्याची हें आमकां लाभिल्ल्या पासून धन्य देवाक आमी आज अर्घां दिवया. सर संगतीने ताची स्तुती आमी गावया. सोमी आमच्या काळजान, आमच्या मनान ताचो आदार आनी कृपा दिता आसतना सगळें आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण दिवया. एक घडीभर त्या जेजूतय आमी नदर लावया. दोनी हात आमचे वयर भारया. साम चॅप्टर 71 verse 14, कीर्तन 20 70 आनी 1:14. पूण हांव तुजेर निरंतर विश्वास दवरतलो, तुजी चड आनी चड स्तुती करतलो. आमी आमच्या देवाची स्तुती करया, त्या देवाक आमी अर्घ दिवया, त्या देवाक आमी वाखणया. याजकान भोव बऱ्या रितीन देवाक अर्घ दिवच्या विशयान आमकां भोव आपुरबायन एक्सप्लेन केला.
1 Thessalonians chapter 5 verse 16 सान पावलान सांगल्या प्रमाणे सर गडितांनी त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. जावं फ्रो जायते कश्ट आमच्या जिवितांत आसा, जायते इराराय जायते बेसराय आमच्या जिवितांत आसा, त्या जेजू थंय आमी पातयणी दवरया, त्या जेजू थंय आमी विश्वास दवरया, उबारी आमचे दोनी हात. Psalm chapter 71 verse 14 उतर आमकां म्हणटा, पूण हांव तुजेर निरंतर विश्वास दवरतलो, तुजी चड आनी चड स्तुती करतलो. म्हज्या फाटल्यान उसारून म्हणा, पूण हांव तुजेर निरंतर विश्वास दवरतलो, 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 तुजी चड आनी चड स्तुती करतलो, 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 तुजी चड आनी चड स्तुती करतलो. ह्या वेळा म्हज्या मोगाचे नो दोनी हात आमी वयर उबारत आसतना मागया ह्या वेळा जावं फ्रो आमच्या कुटुंबान समाधान ना, झगडे झूज, जावं फ्रो ल्हान ल्हान संगती कारणां लागून आमच्या कुटुंबान झगडे जाता, ह्या वेळा आमी मागया ह्या जग विशेष तरान आमच्या कुटुंबान आसल्या हर एकल्या झगडे खातीर जावं फ्रो हर एक पोटी कॉन्फ्लिक्ट्स आमच्या कुटुंबान येवनच आसा, हे सगळे कॉन्फ्लिक्ट्स पयस सरून दी. जेजूचे समाधान आमच्या कुटुंबान जेजूचे समाधान येऊन दी करून आमी त्या जेजू कडेन आमी मागया ह्या जग विशेष तरान आमच्या कुटुंबा खातीर मागतलो. भोव मोगळा सुमिया जेजू, शांती सोकोवर जावन ह्या संवसाराक तूं आयिल्लोय. हांवें तुमचो मोग केला तशें एकामेकाचो तुमी मोग करा. वो मंदमेंट वो व्हड कमांडमेंट आदी तुवें आमकां दिलाय सुमिया. नाणांतल्या कारणां निमती तरेपटी आमच्या कुटुंबांत शेसा मारप, तरेपटी झगडी जातात. मोगळा सुमिया आज आमी मागता तूं सर संगती सारक्यो करूंक शकताय. आमी जाणाव सुमिया आमचे मदें आसले तो वेगळो आसार दुस्मानकाय तूं पयस कर, शांत समाधान आनी राजेन माया मोगाट जिवोवची कृपा आमकां सर्वांक तूं लाभय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. दोनी हात वयर उबारया, सगळी स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू आमच्या कुटुंबाची कापूत कर सुमिया. जेजू आमच्या कुटुंबान समार पोटी आमी ल्हान ल्हान कारणां लागून झगडे झूज आतां आसां सुमिया. जेजू दुश्मनकायेची वणन आमच्या कुटुंबाचे सदस्य जावन तूं पयस कर. आमच्या भुरग्या बाळांक आशिर्वादीत कर. म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक आशिर्वादीत कर सुमिया. जेजू ह्या वेळा आमी मागता ह्या फेस्ताच्या तयारेक आमी आसता आसतना जेजू तुझे समाधान आमच्या कुटुंबात वाळून येऊन दी सुमिया. खंयची स्तराची उसाबोळाची सकत सुमिया जेजू, खंयची वायट सकत आसल्यार सुमिया जेजू तू हे वायट सकत पयस कर सुमिया. तुका आमी उलो मारता ह्या वेळा जेजू, आमी तुका उलो मारता सुमिया. जेजू आमची काकूळट कर. जेजू आमकां जण एकल्याक तुज्या आशिर्वादांनी आमकां भर. Psalm chapter 31 verse 16 तुझ्या सेवकाचेर तुझे मुखामळ परसळू, तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निभार. तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निभार. तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निभार सुमिया. आमकां जण एकल्याक लायनीर अशा हर एकल्या बावगड्याक निभार, सुटका लाभय म्हूण तुझ्या लागीं जेजू आमी परतून आनी परतून मागता. हालेलुया हालेलुया आमचे कोंत आमी भायर काडया. जण एकली दैवीक काकुतीच्या देरसान भाग घेवया आनी सगळी सांगाता मेळोन आमी उसारया. सत्मंता देवा, सर्वपदवेदार बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो, अंकुर मरियेतान जल्मलो, पंच पिलाता ताणे कस असले, ताका खुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जीवन जालो, सर्गात चडलो, सर्वपदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतान जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, चिराजम कयो, तुझी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता,
तशी आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियम तर तूच देव आणि स्तेम फळ जगुशे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियम तर तूच देव आणि स्तेम फळ जगुशे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियम तर तूच देव आणि स्तेम फळ जगुशे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सगली आम्ही म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आनी सर्वोत्तरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीपणा पासून ह्या पहिल्या खणार आम्ही माग्या प्रत्येक थरान जावं फुरो आमच्या मोतीन जायते जणाय आसा जायते वोजे आसा जावं फुरो आमी दुखेस जाल्याव आमी कंगाल जाल्याव आमकां कळीत ना खंयचे डिसिजन आमकां घेवचे आमी कन्फ्यूज जाल्याव ह्या वेळा आमी माग्या ह्या वेळा प्रत्येक थरान जायते मायग्रेन हेडेक आमकां आसा जावं फुरो आमकां न्हीद मेळना जावं फुरो स्लिपींग टॅबलेट्स घेतल्यारी आमकां सारकें न्हीद पडना जावं फुरो कितेंय मेडिसिन्स आमी घेतल्यारी ते मेडिसिन्स आमकां बदक जायना आज माग्या ह्या वेळा जावं फुरो दुखेस्त आसात इरारायंत आसात खावजेणींत आसात आमचे सगळे इराराय बेजाराय खावजेणी तकली दूख मायग्रेन हेडेक सगळे जेजूच्या हातांत आमी समर्पित करया. ये जेजू आमची सगळी वजे तुजे मुखार आमी उबारताव. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 तुवें सांगलाय कष्ट जातलेनो वजन ववयतलेनो मुजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो. जेजू आमच्या मोतींत असले सर तराचे प्रॉब्लेम इराराय बेजाराय तूं पयस कर. जेजू तुजे जाणवायन आमकां बर आमचे मन तुज्या अमोलीक रक्तान तूं नितळ कर. सोम्या आमकां आशिर्वादांनी बेसवांनी कृपेन भर म्हणून आमी तुजे लागीं जेजू परतून आणि परतून मागता. उजवो हात वयर बारया सगळी दादले आमी म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वोत्तरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीपणा पासून. Psalm chapter 28 verse 9 तुझे परजेक तारण दी तुझ्या दायजाचेर आशीर्वाद घाल तांचो गोवळी जा सदां काळ तांकां सांबाळ. आज या दुसऱ्या काळान आमी माग्या आमच्या भुरग्यां पासत जावं फुरो आमची भुरगीं व तरणाटी व आमची नातरां विंगड समस्येंत वळख जाल्यात जावं फुरो विंगड रितीन एडिक्शनाक वळख जाल्यात पाठ सोयेंत वळख जाल्यात आमी माग्या जावं फुरो आमच्या कुटुंबांत जायते कुटुंबाचे सदस्य वायट सवयेंत वळख जाल्यात आमी माग्या ह्या वेळा ये सोम्या जेजू आमकां आमच्या कुटुंबाच्या सदस्यांक जावं फुरो आमची भुरगीं आमची तरणाट्यांक सोम्या सर वायट सवयेंतावन सुटका सोडवण लाभय. जेजू आमी मागताव ह्या वेळा सबार भावभणी विजाच्या समस्येन कश्टोन आसात. जेजू जायती भावभणी कामाच्या समस्येन कश्टोन आसात. पयल्या गांवांत गेल्यारी विजिटींग विजा असल्यारी एक सारके बरे काम ना सोम्या जेजू काकुळट कर एक बरे काम हर एकल्या भुरग्यांक
हर एकल्या तरणाट्यांक फावो कर सोम्या तुझी दैविक सकत हर एकल्या भावपणीच्या जिवितान वळण येवन दी सोम्या इंटरव्यूचे कोणाची आज दीस आसा जाल्यार सोम्या जण एकल्यांक तुझ्या धैर्यान तुझ्या सक्तेन भर म्हणून आमी तुझे लागीं परतून मागता उसो हात आमी वयर बारया सगळी स्त्रियो सांगाता मेळून उसारया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या दी मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पत्काच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्काच्या फरीपणापासून या तिसऱ्या काळांत आमी माग्या म्हज्या मोगाचनो संवसारांतल्या हर एकल्या पिडेंत वळवळतल्या भावभयण्यां पासून सिरियस कंडिशनार आसल्या ICU व्हेंटिलेटरांत आसल्या हर एकल्या भावभयण्यां पासून आमी माग्या जावं फुरो आमची कुटुंबादारां हांतुळणार आसात जायत्या वर्सांतावन म्हयन्यांतावन एकच तराच्या पिडेन कश्टोन आसात आमी माग्या आमच्या हर एकल्या पिडेन वळवळतल्या कुटुंबाच्या सदस्य पासून सगळ्या मलगड्या पासून आमी माग्या जेजू आमच्या मलगड्यांक बरे भलायकी लाभय जेजू तुझ्या दैविक सक्तेन तांकां भर हाडांनी शिरांनी गटाय लाभय आज कोणी मेडिकल टेस्ट्साक वेतात हर एकल्या भावभयण्याचे टेस्ट रिपोर्ट्स नॉर्मल येवन दी सोम्या कोणाचे टेस्ट रिपोर्ट्स आज येवचे आसात सोम्या जेजू तुझी काकूट हर एकल्या भावभयण्याचेर लाभय कोणाचे ऑपरेशन आसा ह्या वेळा जेजू काकूत कर हर एकल्यांची ऑपरेशन हर एकल्यांची सोम्या सक्सेसफुल जावन दी म्हूण आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता विशेष तरान याजक सगळ्या पिडेन वळवळतल्या भावभयण्यां पासून आतां मागतलो भोव मोगाळा सोम्या जेजू तूं जावन आसा आमचो सोमी आयलाय तूं आपोवंक भलायकेवंतांनी पूण पिडेवंतांक सोम्या आमी तुजे मुखार हाडटा आमचे बंधूंनी आमच्या घरांत आमच्या शेजामारा आमच्या इश्टामंत्रांमध्ये आमच्या सैऱ्यां दैऱ्यामध्ये आणि आमच्या वळखीच्या सर्व पिढे आसता पासून आमी ह्या घडये मागता तुजो आदार तुजी कृपा तुजी गुण करची सकत तांचेर देवा सोम्या तांकां तांची आदली बरी भलायकी तूं जोडून दी म्हूण आमी कालतेपणी तुज्या लागीं मागता आमचो उजवो हात वयर बारया सगळीं दादले म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या दी मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पत्काच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्काच्या फरीपणापासून या वेळा आमी माग्या या चवथ्या खणार आमच्या पवित्र सभाक समर्पित करया आमचे पाप साहेब कार्डिनल बिस्प आर्चबिस्प याजक धार्मिक भयण्यां खातीर सगळ्या डिकन्सा खातीर
सेमिनरीन शिकतल्या सर ब्रदर्सा खातीर आमी मागया मिसाव गांवान वावर करतल्या हर एका याजकांक धार्मीक भयण्यां खातीर आमी मागया आमचे मदें हजर आसा फादर हेनरी फर्नांडीस त्याच्या बऱ्या भलायकी पासत त्याच्या मिसाव कामा पासत आमी मागया एंटायर रिडेम्पट्रिस्ट कॉंग्रिगेशन पासत याजका पासत आमी मागया आमी ह्या वेळा आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर या नातालाच्या फेस्ताक आमी तयार जाता आसतना जायते काम आमी करन आसाव हे सर आमचे कामां सुफळ जावचे खातीर आमी मागया जावं फुरो विंगड वस्तून फिरगजेंत आमी कुमोक करन आसाव खंयचीच तराची घुसपड गोंधळ झगडे झूज जायना जावं दी जेजूचे समाधान आमच्या फिरगस कुटुंबान वाळून येवन दी म्हूण त्या जेजू कडेन आमी बावडतान आनी विस्वासान मागया उसो हात वयर बारून सगळी स्त्रियो आमी म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या देवमोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीपणापासून एक घडी भर दोन्ही हात आमचे वयर उभारया आणि मागया या पांचव्या कणार आमचे सण एकल्या ते समा पासत प्रत्येक तरान आमी मागया जावं फुरो जायते काजारी जोड्यांक भुरग्याचे देणे फावोना जावं फुरो कोणाकी बरी सैरीक मेळोवना बरी सैरीक मेळच्या खातीर आमी मागया आमच्या सगळ्या कश्टांत जावं फुरो आमी जायत्या भावबड्यांनी ह्या वेळा लायनीर आमचे ते समा आमी बरयल्यात आमी लायव्ह चॅटार टायप करना आसाव ह्या वेळा आमी मागया ह्या जण एकल्या भावबड्यां खातीर प्रत्येक तरान मागया जावं फुरो आमी फायनान्शियल प्रॉब्लमान कश्टोन आसाव रिणाच्या समस्यांत आमी आसाव रेंटेड घरांत आमी आसाव जावं फुरो आमकां नवें घर घेवचे जायते आशा आसा पण आमचे कडेन फायनान्सीस नात आज मागया त्या जेजू लागीं हे सोम्या जेजू आमकां आशिर्वादीत कर तुझ्या बेसावांनी आमकां बर तुझे कृपेनी आमकां बर सोम्या जेजू आमकां आमचे घर आशिर्वादीत कर सोम्या जे कितें आमचे उणेपण अस्कतकाय जे कितें आमचे अडखळ्यो आसात सोम्या जेजू तूं आमच्या मुखल्यान वच सोम्या आमकां धैर्य लाभय सोम्या आमकां तुजे दैवीक सक्तेन बर तुझ्या कृपेन बर सोम्या जेजू सर तराच्या उणेपणांत हांव जेजू आमकां सुटका आमकां सोडवण लाभय म्हूण आमी तुजे लागीं परतून मागता दोन्ही हात वयर बारून सगळी संगता मेळून म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर
ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जण एकली आमी दिमी गल्या निमाण्या बेसावाक आमी तयार जावया. ओ साक्रमेंट भोव पवित्र कर म्हणया त्या जेजू. Sacrament, oh provit, oh sacrament, provit. सदांच अर्घा Sădans erga, स्तुति फावो, सस्ना, शासना. अर्घा तुका सुम्या जेजू. अर्घा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू, पदवी तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. स्तुति तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे मदें आज आसलो फादर हेनरी फर्नांडीस. काळजात थावन आमी ताका देव बरें करूं म्हणया. म्हज्या मोगाचेनो ह्या दिसांनी आमी तयाराय नाताल फेस्ताच्या तयारायक आमी आसतना त्या सोम्याचेर आमी दैवीक त्या सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. सदांच त्या जेजू थंय आमी विस्वास दवरून मागया ह्या वेळा. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेनो आमचे डिवायन मर्सी 24 hours इंटरसेशन ग्रुप निरंतरी तुमच्या सर गरजा पासून मागून आसा. प्रत्येक तरान सोम्या ते बळवंत जाया, सोम्या ते दृढ रावया आनी सोम्या ते थीर रावया. हे आराधनाची लिंक एकामेकाक तुम्ही फॉरवर्ड करा. देव आमकां जण एकल्याक ताज्या आशिर्वादांनी ताज्या दैवीक शक्तींनी बरोवन दी. आमेन.